याज्ञिकाक येवकार दिताना गायन घेवया गायनाचो अंक A16 जेरुसलेम या Paular Paul Marun, Vato Zoluya, Deva Doshon Kim, Jerusalem Kya. Paular Paul Marun, Vato Zoluya, Deva Doshon Kim, Jerusalem Kya. Jerusalem Shah, Deva Mustici, Takat Zavidoy, Miluk Votspaci, Jerusalem Shai, Deva Mustici, Takat Zavidoy, Miluk Votspaci, Paular Paul Marun, Vatu Zoluya, Deva Doshon Gil, Jerusalem Kya, Paular Paul Marun, Vatu Zoluya, Deva Doshon Gil, Jerusalem Kya. बापाची आणि पुताची आणि पवित्र आत्म्याची नावीन आमच्या सोम्या जेसू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमची सोवी आसूं तुमचे सोबे आसूं. प्रितीच्या भयणी भावांनो, आमची क्रिस्ती दोतोनी पोरमोने काळजीदारपण हें पवित्र आत्म्याच्या देण्या मदलें एक देणें. आमकां तें पवित्र स्नाना वरवीं फावो जालां. क्रिस्माच्या संस्कारा वरवीं आमी ओदीक नेटान जेजूचे गोवाय जावूं ताची आमी खोलायेन जाग घेतल्या. अडचण्या आड फुडें वेतलो जाल्यार आमकां काळजीदारपणाची गरज. तर आमच्यान आशिल्ल्या ह्या काळजीदारपणाच्या देण्याचो आमी बरो वापर करून काळजीदारपणान वावरून जेजूचे गोवाय जावंक आमकां ह्या आयच्या सेवा धर्मान देवाची कृपा मागुया. मोगाच्या भावा भयणांनो, हीच कल्पना मतीन धरून भिरांत पयसावून काळजीदारपणान वावरूंक खेरीतपणी ह्या मिसान आमी फावो ते परी वांटो घेवचे खातीर सगल्या आमच्या पातकांची दूख आमी धरया आनी सगलीं बरोबर म्हणुया. हांव पातकी सोर पुदवेदार देवा आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्हे हांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट धरून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो बोबडो अपराध. ह्या पासत बागेवन सदांच सांगपाक वाडले सगल्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थना मागता. सोर पुतवेदार देव आमची काकलूत करूं आमची पातकां बुकसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. Somia kaklut ko, kaklut ko. Somia kaklut ko, kaklut ko. Krista kaklut.
सोम्या काकलूत को प्रार्थुया. किरीतपणी आमी आमचेच पासत मागुया. आमच्या कुटुंबाच्या दर एका वांगड्या पासत अदीक करून ही मारेखात पिडा वाडत आसा. सगल्यांक जी कश्टवता तांकां भेकोवणी मागुया. तशेंच आमच्यो खासगी गरजो आमी बाबा मुखार दवरुया. सर्वेस्परा आमच्या बापा, आमकां तुज्या भुरग्यांक सदां कुडी ओतम्याची भलायकी दी आनी बागिवंत निती आंकवार मारीचे विनोनीत हे जिणेच्या दुखांतली आमकां सोडय आनी सासणाचो संतोश भोगूंक आमकां पावय. आमच्या सोम्या तुज्या पुता वरवीं तूं जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासना. आमेन. इसायास प्रवाद्याच्या पुस्तका वेले वाचप. तूं इस्रायला म्हज्या सेवका, म्हज्या विचून काडलोल्या जाकोबा, म्हज्या इश्टा अब्रामाच्या पुता. पृथ्वीच्या शिमांतावन हांवें तुका गोट धरून हाडला. पयशिल्ल्या देसांतावन हांवें तुका आपयला. तुका हांवें म्हणलां, तूं म्हजो सेवक, हांवें तुका विचून काडला. तुका सोडून दिवंक ना. तर भियोव नाका, कित्याक हांव तुज्या सांगाता आसा. हुस्केवन घाबरून पळोवं नाका, कित्याक हांव तुजो देव. तुका हांव बळवंत करतां आनी मोजत दितां. म्हज्या जैतिवंत उज्यांतावन तुका सांबाळून दवरतां. पळय, तुका जळटले ते आतां सगळे लोजयेन भरून तकली पोंदाक घालतले. तुजे कडेन झगडी मांडूंक सोदताले ते दुलींत वेतले, नाच जातले. तुजे कडेन लढाय करताले तांकां तूं सोदूंक भोंवतलोय, पूण ते तुका सांपडचे नात. तुजे लागीं झूज करताले ते भोंगून वेतले, नाच जातले. कित्याक हांव सर्वेस्पोर तुजो देव, तुज्या उजव्या हाताक गोट दवरतां. हांव तुका सांगतां, भियोव नाका, हांव तुज्या आदाराक येतां. देवाचें उतर हें. देवाचे वडोपकार. देवाचें उतर आमच्या कानार सादलां, ताका आमचो जबाब हे परी. राष्ट्रां तुका वाखाणूं देवा, सगळीं राष्ट्रां तुका वाखाणूं. सगळीं म्हणुया. राष्ट्रां तुका वाखाणू देवा, सगळीं राष्ट्रां तुका वाखाणू. कृपा कर देवा, तुजो आशिर्वाद आमचेर पडूं दी. दुलोबायेन तुजें दर्शन आमकां फावो कर. हे परी मनीस पृथ्वीमेर तुज्यो वाटो वळखतले. तूं एकलोच सोडवणार म्हूण सगळ्या राष्ट्रांक कळटलें. सगळीं म्हणुया. राष्ट्रां तुका वाखाणू देवा, सगळीं राष्ट्रां तुका वाखाणू. राष्ट्रां मुरगोटूं संतोसाचीं गितां गावूं, कित्याक तूं न्याया प्रमाणें जोडटी करताय आनी निती प्रमाणें करताय परसांची मनसुबी. पृथ्वीच्या राष्ट्रांचेर राजवट चलयताय. सगळीं म्हणुया. राष्ट्रां तुका वाखाणू देवा, सगळीं राष्ट्रां तुका वाखाणू. राष्ट्रां तुका वाखाणू देवा, सगळीं राष्ट्रां तुका वाखाणू. देव आमकां आपलो आशिर्वाद दिवं आनी सगळी पृथ्वी ताच्या पांयां पडूं. म्हणुया.
राष्ट्रां तुका वाखाणू देवा सगळीं राष्ट्रां तुका वाखाणू. सगळीं उबी रावया. Sorbes sporak tui, sorbes sporak tui, sorbes sporak tui, sui sui. Sorbes sporak tui, sorbes sporak tui, sorbes sporak tui, sui sui. जेजू म्हणटा, हांव संवसाराचो उजवाड. म्हजो पाटलाव करता तो काळोखांत चलचो ना, पूण ताका जिविताचो उजवाड आसतलो. Sorbes sporak tui, sorbes sporak tui, sorbes sporak tui, sui sui. Sorbes sporak tui, sorbes sporak tui, sorbes sporak tui, sui sui. सुरविस्पूर तुमची सोवी आसूं. तुमचे सोवे आसूं. सुवावा परमणी जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. महिमा तुका सोम्या. तुमचे मदें आसतना हांवें तुमकां ह्यो वस्तू सांगल्यात, पूण बाप म्हजे नांवीन तुमकां धाडटलो तो शोराती मुणगे पवित्र आत्मो तुमकां सगलें शिकयतलो, आनी हांवें तुमकां सांगलां तें सगोट तुमच्या मनान हाडटलो. शांती तुमकां दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. संवसार दिता तशी हांव ती तुमकां दिना. तुमचें काळीज उत्सांबळ जावं दिवं नाका. सगली भिरांत सोडात. हांव येता आनी हांव तुमचेशीं येता अशें हांवें तुमकां सांगलां म्हूण तुमी आयकलां. तुमी म्हजो मोग केल्लो जाल्यार हांव बापाशी वेता म्हूण तुमी संतोश बरीत जातले आसल्यात, कित्याक बाप म्हजेवून व्हड. हें घडोवन आयल्या उपरांत तुमी भावार दवरचे खातीर आतां हें घडचे आदीं हांवें तुमकां सांगलां. आनी तुमचे लागीं चड हांव उलोवचो ना. ह्या संवसाराचो अधिकारी येवचो जालो. म्हजेवून ताका कसलीच पदवी ना, पूण हांव बापाचो मोग करता म्हूण आनी बाप म्हाका दिल्या ती आज्ञा हांवें सारकी पाडल्या म्हूण संवसाराक कळून आयला. उठ तर, हांगा सोल्ली वचुया. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. वाखाणी तुका क्रिस्ता. मोगाच्या इस्तानो आयच्या नोवेनाचो विशय. खालचीदारपणान वावुरया, जेजूचे गोवाय जावया. सुरवातेकूच 3 प्रोस तुमचे मुखार दवरता. तुमकां तुमच्या जिवितांत दिसलां जिवीत सोडून दिवचें. जेन्ना हांव इतलो शिकलां, इतलो हांवें प्रयत्न केला आनी म्हाका फावो ती नोकरी मेळना. परिक्षेन जेन्ना हांव ना पास जाता, जिविताची सारकी वाड जायना आनी म्हाका जाय ते प्रमाणे जिवीत चलोना कशें. दुसरो प्रोस. तुका जिवितांत दिसलां हांव कित्याकूच उपकारोना. सगलीं म्हजीं खेबाडां कोत्ता. सगल्यांनी म्हाका सांडून दिला आनी जेवपाक पासून कारण ना कशें. आनी तिसरो प्रोस. तुमकां केन्ना दूख जाल्या जेन्ना तुमच्या मोगाची मरून गेल्या.
तुमचो ब्रेकअप जाला वो तुमकां मोगाच्यांनी सांडल्या तेन्ना आनी हें दूख अनुभवंक आमकां अवघड जाला. मोगाच्या इस्तानो हे तिनूय प्रस्न एका तरणाट्याक आसले आनी हे सगळे प्रस्न घेवन तो आपल्या गुरू सोशी वेता आनी गुरूक आपल्या जिविताची परिस्थिती सांगता. गुरू असल्या वेळार ताच्या दाव्या हातान ताका उदकाचो एक ग्लास दिता आनी उजव्या हातान मूठभर मीठ दिता आनी ताका सांगता, हे मूठभर मीठ घे आनी त्या ग्लासान आसलोल्या उदकान फिरोवन वो मिसळून तें पिये. आनी उपरांत तो पिल्या उपरांत त्या तरणाट्याक विचारता, ह्या उदकाचो टेस्ट कसो लागलो? आनी तो म्हणटा, डिस्गास्टींग, हॉरिबल. हें आनी पिवपाचें उदक? गुरू एक जाप काडिना, पूण उपरांत आनीक एक मूठभर ताका मीठ दिता आनी एके जोरी सोरशी वत्ता आनी ताका सांगता, ह्या जोरीच्या उदकान हें मीठ मिसळून तें उदक पिये. आनी उपरांत हो तरणाटो उदक पियेल्या उपरांत ताका परतून प्रस्न करता, ह्या उदकाचो टेस्ट कसो आसलो? आनी हो तरणाटो म्हणटा, हें उदक बरें आसलें. आनी उपरांत गुरू ताका परतून विचारता, हें उदक पिता आसतना तुका मिठाची खारसाण लागूंक ना? आनी तो ना म्हणटा. मोगाच्या इस्तानो हें मीठ जावन आसा आमची भिरांत आनी उदक जावन आसा आमचें जिवीत. जितली जिवितांत भिरांत चड आसता तितली आमी जिवितांत यशस्वीन सक्सेसफूल जावंक पावना. पूण जरी तर भिरांतीचेर आमी जैत व्हरून काळजीदारपणान वावुरतलीं जाल्यार खारसाण उणी करची गरज. तर मोगाच्या बाबा भयणांनो, भिरांत पयसावंक आनी काळजीदारपणान वावरूंक 3 वस्तू गरजेच्यो. पयले सुवातेर आमची भिरांत घेवन आमी जेजू सोशी वचुया. दुसरे सुवातेर जिवितांत भिरांत आसा ती एका विस्वाशी मनशाक ती उक्ती करुया, ताका आमची भिरांत सांगुया, काळीज मन लोहू करुया. आनी तिसरे सुवातेर आमी भिरांतीन जियेतल्या मनशांक काळजीदार मनशाचें उदाहरण दिवन तांची भिरांत थोडी करूंक वावरुया. आयच्या वाचपांनी अशें कितें आमकां मेळटा. आयच्या पयल्या वाचपान इस्रायल पोरचेक 24 देव सांगता, तुमकां वायट करतल्यांक दुमाडो दितल्यांक भिवपाची गरज ना, कित्याक हांवें तुमकां विचून काडल्या. तुमच्या हाताक हांव धरून भोंवतां, हाचे फुडें आनीक भिवपाची गरज ना. हांव तुमकां आपलो सांगात दितलो, तुमकां आदार दितलो. जाल्यार शिव वर्तमानान जेजू शेसांक सांगता, तुमकां हांवें विचून काडलोल्यांक हांव शोराती पावटयतलो आनी हो शोराती जावन आसा पवित्र आत्मो. हो तुमचे भितर आसलोली भिरांत सगळी काडून उडयतलो आनी तुमकां शांती दितलो. तर मोगाच्या भावा भयणांनो, आयच्या दिसा जो बाप कसो जिवितांत कितें उरुया. भिरांत पयसावंक काळजीदारपणान वावरूंक आयज आमकां उलो. आमच्या सगळ्यांच्या जिवितांत भिरांत आसतलीच. ही भिरांत आमी ओळखून घेवया, आमची भिरांत घेवन जेजू सोशया, तो आमकां बळ दितलो. आनी जिवितांत भिरांती वेळार आमच्या जिविताची तपासणी जाता तेन्ना देवाचेर पातयेवन भावार्थान आमचें जिवीत जिवंक बापाची कृपा ह्या मिसान आमकां मागून घेवया. थोड्याच वेळान जेजू जाणें भिरांतीचेर जैत वेलें
खालजीदारपणान तो जियेलो. तोच जेजू ह्या वेळार आल्तारार उंड्या रुपान आमचे मोदें हाजीर जातलो. आमची भिरांत ताच्या हातान घालुया. खालजीदारपणीच्यो ताची कृपा आनी बोड आमकां मागून घेवया. आमी सगळीं उबी रावया आनी आमच्यो गोरजो बाबार्थान आनी खालचीदार मनात बापा सोशी दवरुया. आमच्या पाप सायबान बिस्पांनी पाद्री माद्रींनी आनी हेर म्हत्वाची भावा भयणांनी पवित्र आत्म्याच्या बोलान धर्मा आड येतल्या अडचण्यांक काळजीदारपणान फुडो करून संवसारांत ते जेजूचे गोवाय जावूं तांकां बापाचो आदार मागुया. जेजूच्या नांवान बापा, हे मागणे कोता तुका. जेजूच्या नांवान बापा, हे मागणे कोता तुका. आमच्या राजकी फुडाऱ्यांनी आपल्या पोजेच्या फायद्याक पडटल्यो सवलत्यो निर्माण करून पोजेच्या अडचण्यां मुखार काळजीदारपणान झुजूंक तांकां बापाचो आदार मागुया. जेजूच्या नांवान बापा, हे मागणे कोता तुका. जेजूच्या नांवान बापा, हे मागणे कोता तुका. जायतीं आमची क्रिस्ती भयणी भाव जेजूचे शुभ वर्तमान पोरकोटूंक संवसारांत शिपडल्यात. येतोल्या अडचण्यांक काळजीदारपणान फुडो करूंक आपल्या भावार्थान तीं जेजूक गोवाय दिवंक तांकां बापाचो आदार मागुया. जेजूच्या नांवान बापा, हे मागणे कोता तुका. जेजूच्या नांवान बापा, हे मागणे कोता तुका. आमी हांगासर जमलोल्यांनी आमकां मेळटली शिकोवन मनांत दवरून आमचे सोद भोंवती आमी काळजीदारपणान वावरून जेजूची गोवाय जावंक आमकां बापाचो आदार मागुया. जेजूच्या नांवान बापा, हे मागणे कोता तुका. जेजूच्या नांवान बापा, हे मागणे कोता तुका. स्वर्गीच्या बापा, आमी तुज्या भुरग्यांनी आमची खालती मागणी तुज्या पांयां सुशी दवरल्या. ती तूं स्विकार कर म्हूण आमी मागता. क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. दाना तयारी गायन घेवया. गायनाचो अंक C43 वेदीचेर उंड्या सोवे. वेदीचेर उंड्या सोवे, आमची काळजां सुख आनी दूख सोरान गेले. जेजू तुका भेटोयता. सुख
तुका भेटोयता. मोच्या भावा भयणीनो, मोचे आनी तुमचें बलिदान सोर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पयस सभेच्या देवाक सर्वेस्पर मानून घेव. देवा आमच्या स्वर्गीच्या बापा, मनीस जाल्ल्या तुज्या एकल्याच पुतान आंकवार मारी थंय जोल्म घेताना तिचें आंकवारपण विबाडूंक ना, पूण विचित्र तरेन तें पवित्र केलें. आपणे घेतिल्ल्या मनशा सोयबा वरवीं आमकांय आमच्या पातकांतली निवारून तो पवित्र करूं आनी अशी आमची भेटवणी तुका मानता तसली जावं. क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं आमेन. सर्वेस्पर तुमची सोबी आसूं. तुमचे सोबे आसूं. आमची काळजां आमी उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय वतां. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पदवेदारा आनी सासनाच्या देवा, सोर काळी आनी सोर ताई आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. निती आंकवार मारेक आमी नोमान करतना एका ताळ्यान आमी तुका वाखाणटा, तुका वोन दिता, तुजी किर्ती परगोडटा. आपल्या आंकवारपणाची वडवीक सांबाळून पवित्र आत्म्याचे कृपेन तुज्या एकल्याच पुताची ती आवय जाली आनी सासनीक प्रकाश तिणें संवसाराक फांकयलो. तो जेजू क्रिस्त आमचो सुमी, ताचे उदेशी देवदूत आनी सर्गीचो सगलो दोलबार तुजी तोर महिमा वाखाणटा. तांचे सांगाती आमचे ताळे मेळून आनंदान आमी तुजी स्तुती गायता. Povid, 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 dolbaraco sorbespunto, sorgani songsar polia, tuja wojbowa, un sorgito kazoj zoj, un sorgito kazoj zoj, un sorgito kazoj zoj, sorbespora cinavi, etata kazoj, un sorgito kazoj zoj, un sorgito kazoj zoj, un sorgito kazoj zoj. बापा खरोच पवित, तूंच सगल्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशीन कोस्ट मरणचो सोंगवेचे यादी ताणें उंडो घेतलो, तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, हो हो तुमी सोमेस घेयात आनी खायात, ही मोची कूड तुमचे पासत समोर पोंची. तेच पुरी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्या दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें,
तुमी सोमेस घेयात आनी हातले हे पियेयात. ही मोच्या रोगताची कास नव्यानी सासणीक कोराराचे रोगोत पातकाचे हे बोगसणे मेलच्याक तुमचे हे पासोत आनी सोमेस्त मुनच्या पासोत ते वारोतोले. हे मोच्या उगडासा कोरात. भावार्थाचो गूट पुरगुटुया. जेजू मेलो, जेजू जिवंत जाला, जेजू नव्यान येतलो. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणीची खाल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेजूची कूड आनी रोगोत शेवतल्या आमा सुमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे प्रितुमेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. फ्रांसीस आमच्या बागयोन बापा, फिलिप नेरी आमच्या गवणी बापा आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जिवनपणाचो बोरवासो धरून मेल्यान ते आमच्या बाबा भयणीची काकलूत कर. तांकां आनी तुजे जागोतीन मेलोल्या समेस्तांक तुजें पोरचोलीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकुवार मरे देवामाई सांगाती बागयोनचो सेयतीचो पोती बागयोन धरून दिता आनी सोर काडी तुका मानवल्यात त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखान आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावोवंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पदवेदार बापा सोर वंदोन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासना. आमेन. आमच्या सुरवंडाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलोलें प्रार्थन आमी धीर घेवन म्हणुया. आमच्या बापा स्वर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो आज आयज आमकां दी आनी आमी आमची चुकलोल्यांक बक्षितांव तशी आमची पातकां बोगूस आनी आमकां ताणेन पडून दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. स्वर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सुरवंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवाशान अंतरेकता. तर आमकां तुजें उदार काकलुतीन सोर पातकांतली सुटय आनी सोर आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटी पदवी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासना. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोतांक म्हटलें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सोबीच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे परमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटांत सांबाळ. तुजो जियेताय आनी रासूर चलयताय सासणाच्या सासना. आमेन. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचेय सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दियात. देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडलेले आमची काकलूत कोर. देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडलेले आमची काकलूत कोर. देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडलेले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराची पाप काडटा ती शेळीच्या जेवणाक आपयलें ती आमी सगळीं सुभागी. सोम्या ते म्हजे भितर येवचें म्हाका फावो ना पूण तुज्या एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली.
म्हजे जेजू भोव पवित्र साक्रामेंतांत सदां आजीर आसाय म्हूण हांव सत मानतां. सगळ्या वस्तूं परस तुजो मोग हांव करतां जेजू, आनी तुका म्हज्या आत्म्यान शिवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव अमोलीक मास रगत म्हज्यान शिवूंक जायना देखून आत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलेल्या परी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवटता. तुजे सरशिलो कोडसरूंक केदींच म्हाका निर्मू नाका. आमेन. कोणवाड्या बापा, बागयोंत आंकवार मारीक आयज आमी मान दिताना तुवें आमकां सुर्गीच्या जेवणान दादोशी केलें, देखून आमी संतोश बरीत जाल्या आनी विस्वासान तुका आतां उलो मारता. तेच आंकवार मारीची देख घेवन तिचे विनवणेन आमकां फावो जाल्ल्या सुरवणदाराची भोक्तीन चाकरी करूंक आमकां कृपा दी. ह्या मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवीन. आमेन. सुरवेस्पोर तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं आनी सूर पुदवेदार दिव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून यात खालचीदारपणान वावरूंक क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. शेवटाक आमी गायन घेवया गायनाचो अंक T26 मारिया माय म्हजी. Maria, mai corpeci, cota vinsul mololi. Maria, mai Jesuci, Maria, mai moci. Maria, mai corpeci, cota vinsul mololi. Maria, mai Jesuci, Maria, mai moci. Botulop ducina, calzat mocha vopta, mova forti corsa, cibin mocha kiloita, moga cimai mochi, tu civingit ricta. Maria, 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 Maria mochi mai. Maria, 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 Maria mochi.